तुका ते कोल व्हरता रे पळय लोकांक भरपूर त्रास जाता म्हणजे पोल्युशन जाता. असो हे कोल उडयलो आहा पळय सगळे कडेन उडयलो आहा. गव्हर्मेंटान तेंचे कडेन एक्शन घेवन हे जे कोलाचे आहा तो प्रॉब्लम सॉर्ट आवट करून मेळना लोकांक. सकाळीं भायर सरतलो म्हणून घरा कडेन सोंपलें हांगाचें सोलें स्वीच जाता सगळें अशें करचो पळय कितलें आयज तें करचो भरला पळय तें आनी ताल्या आमी साफ करता रस्तो साफ करता टँकर धाडटा हें धाडटा आजून पसून कांयच जावंक ना. आयज वास्को चोय चेंज म्हणलोलें कांय ना. आयज वास्को जालां तें पयलींचे भाशेन जें सांग्यार जातालें ते भाशेन आनी वास्को जालां मायनीचें मायनीच्यान फास्ट जालां वास्को. आज एम्पिडंट पयली ऑक्सिजन आमी ऑक्सिजन हाडलें उलयलें आमी प्रायज देखून कांयच जावंक ना वास्को तशेंच करचो म्हणल्यार तोच रस्त्यार दिसता पडटा रात आनी दीस. गव्हर्मेंटान आणि गोवा पोल्युशन बोर्डान जात तितले बेगीन ॲक्शन घेवचे. कित्याक आयज जे चोय रस्त्यार डायमंड पडला तशेंच एक मनीस तेणी क्लीन करपाक दवरलेलो वचय आनी तो क्लीन करून कोळसो हो पळय गटरान उडयता. आमची मुन्सिपाल्टी गटर सगळे क्लीन करपाक भोंवताय आनी ते रस्त्या वयलो कोळसो काडून गटरां उडयताय. जेन्ना हियरींग दवरलेलें तेन्ना कोळसो बॅगान पोतयेन बरो पॅक करून वताले आनी आयज चोयत जाल्यार पयलींच्याहून फास्ट जाला. हो पळयत जाल्यार तुमी कोळसो आनी रस्त्यार पळय आख्खोय कोळसो पडलेलो आहा. लोक आयज मिसाक वचपाचो भायर सरपाक लोक चलोन वचपाचो. हो लोक हो आख्खोय धुल्लो जेन्ना गाडी हेजेर गेली तेन्ना आख्खोय हुबोन लोकांच्या तोंडान पोटान वचपाचो. हिंगसान ती धरून 150 मिटर आमची चर्च आहा. चर्चीन लोक मिसा वचपाचो. आयज हें कितें हें कोण एक्शन घेतलो हेजेर कोणें चोवपाचें. आमचें आहलें मामुली बेश्ट लोकांनी येवन चोवपाचें हें लोकां समोर आमी येवन दाखोवपाचें. आयज झाडांनी आनी झिंडालान हीं झाडां म्हणून रोवल्या मोदें रस्त्याच्या आनी डम आतां तेणी कॉमेस केलां डम कोळसो डम करपाचो रस्तो मेवलो तेंकां पळय सगलो आख्खो रस्त्यार पडोन कोळसो आख्खो धुल्लो. लोक भर बायलो बायलो मोटरसायकलीन वयताय भुरग्यांक घेवन मिसा हें सगळें तेंच्या पोटान वचपाचें.